आयज पयलीं खातीर चेअरपर्सन प्रसन्ना बाब आनी वायस चेअरपर्सन योलांडा बायक हांव कॉंग्रेचुलेट म्हणटा. तशेंच हांव आदले चेअरपर्सन प्रदीप बाब तशेंच वायस चेअरपर्सन रुचा बायकूय कॉंग्रेचुलेट म्हणटा. तेंच्या टर्मा भितर तेणी काम बरें केलें आनी एज पर तेंच्या एग्रीमेंट प्रमाणे हँडींग ओव्हर टेक ओव्हर जो तेंच्या भितर सिस्टम आशिल्लो तेणें बरे भशेन आज केला. हांव सगळ्या कावन्सिलरांक देव बरें करूं म्हणटा आनी मागता की जशें प्रदीप बाबान फुडें काम फाटीं खूब कामां केली, कुचड्या वयले खुबशे इश्यू फुडें वयले, तशें आतां प्रसन्नान व्हरपाक जाय. तशेंच वायस चेअरपर्सनाचे जे जे तेको रुचाबाय प्रदीपा दितालो तशेंच आतां योलंडाक चेअरपर्सनान दिवन तेकाय मदत करून जे कुचड्या वयले डेव्हलपमेंटाचे विशय आसा ते फुडें व्हरपाक जाय. खुबशी गोष्टी तेणी आज म्हाका पॉयंट आउट केल्या की गार्बेज कलेक्शन जे जाता तेका टेंडर पयले डिपॉझीट जाताले पयशे. प्रदीप बाबान सांगले की डिपॉझीट जाताले, आतां डिपॉझीट जायना. तो इश्यू हांव डीएमए कडेन घेतलो आनी बारीक बारीक आनी डेव्हलपमेंट ग्रांट्साचे ते पयलीं डेव्हलप हांगा येताले आनी मागीर युसीर येवंक पडटले. आतां टेंडर करतरी तांकां फायनान्साक वचूंक पडटा पयशे येवपाक आनी हेजे खातीर खुबशे डेव्हलपमेंट अडचणी जाता. सो ह्यो सगळ्यो गोष्टी जे म्हाका आज कळयल्या ते आज असेंब्ली चालू आसा, डिमांड्स आज फायनान्साचे आसा, परवां डीएमएचे आसतले तेन्ना इश्यू रेज करून तांकां एश्युरन्स घेतलो. जे जे गोष्टी कुचड्या खातीर डेव्हलपमेंटाचे इश्यू आसा हे फुडें व्हरपाचें काम सगळ्यांक घेवन फुडें व्हरपाचें काम आमचें आसतलें. मॅडम आज तुजी चेअरपर्सन म्हणून निवड जाल्ली आसा ह्या हेजेर तूं कितें सांगता? त्यानंतर पयलीं हांव ते बरोबर आमचे जे वोटर्स हे म्हणजे ताणें म्हाका पयलीं कावन्सिलर मेक निवडून हाडून दिल्लो, तशेंच आमचे सगळे कावन्सिलर्स आनी आमचो एमएलए निलेश काब्राल हांकां चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. आनी जशें प्रदीप सरान एक काम फुडें व्हेल्लें तें खंय हाडून दवरलां ताजेर फुडें कंटिन्यू हांव करतलो. तशें प्रदीप सरांचे जी कामां जी व्हेल्ली मुखार ती ताणें बरी भशेन करून घेतिल्ली आसा, ती आनी कितें उरल्या ती हांव सराक सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन हांव ती कामां फुडें व्हरतलो. पयला तांणी सगळे कडेन फोन पडिल्ले आसा ते हांव सराक घेवन खंय तरी बसून परत आमी खंय तरी पॅच वर्क करून चालू करतले ह्या दिसांनी. आनी सेकंडली म्हणजे गार्बेज जो इश्यू आसा तो आमी सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन आमी ते फुडें व्हरतले. तुजी वायस चेअरपर्सन निवड जाल्ली आसा ह्या हेजेर कितें सांगता? पयस फावटीर आमगे वोटर्सां थँक्यू म्हणटा फॉर इलेक्टींग मी एज अ कावन्सिलर. तशेंच मुगे सगळे कावन्सिलर्सां कित्याक तेणी म्हाका न्हू पोस्ट इलेक्ट केलें म्हणून आनी आमदाराक बी देव बरें करूं म्हणटा. ओके. सुशांत येस.